बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. बोपोई सक्रामेंताच्या आराधनाक तुमकां समेस्तांक व्हडा मोगान हांव स्वागत करतां. आराधना करूं प्रभु पिता की, प्रभु येसू की, प्रभु आत्मा की म्हणलें हिंदी भजन गावन समिया जेसूक भोवपोई सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. कोणा दिमी घालून जाता दिमी घालची. आराधना करूं प्रभु पिता की, आराधना करूं, आराधना करूं प्रभु पिता की, आराधना करूं. आराधना करूं प्रभु येसू की, आराधना करूं, आराधना करूं प्रभु येशू की, आराधना करूं. आराधना करूं प्रभु आत्मा की, आराधना करूं, आराधना करूं प्रभु आत्मा की, आराधना करूं. आराधना करूं प्रभु पुत्र की, आराधना करूं, आराधना करूं प्रभु पुत्र की, आराधना करूं, आराधना करूं, आराधना करूं, आराधना करूं, आराधना करूं, आराधना करूं, आराधना करूं. भोव मोगाचेनो भोव पवित्र येवकरिस्ताच्या हजरपणांत आमी संतोष पावया. मोरयेमेच्या जल्मा दिसाक आमी लागीं जाता. आज नोवेनाचो पयलो दीस आस्तावन 9 दिसांचें नोवेन करून मोरयेमेच्या जल्मा दिसाक आमी तयाराय करता. भोव पवित्र येवक्रिस्त घडलेलो आनी भोव पवित्र येवक्रिस्तांत रावचो आनी भोव पवित्र येवकरिस्त जावन आसतो सोमी जेजू मोरये मायेचो बाळ तो जावन आसा. आज तिच्या नोवेनाचो पयलो दीस आमी मागणी करता आसतना आमकां ध्यानाक आजचो विशय जावन आसा मोरी कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार करूंक प्रेरण. मोरी कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार करूंक प्रेरण. ह्या दिशी देवाची उतरां आमी नियाळ करया. मोरये संगी जेजूक लागीं
मोरये संगी जेजूक आमी लागीं जावया. पवित्र पुस्तक आमी उक्तां करया. थंयसर आसा मुणयो बूक ऑफ प्रोवर्ब्स 22 स्वरांत 6 वळ. 22 स्वरांत 6 वळ. सारके वाटेर चलोवंक भुरग्यांक शिकय, म्हातारे प्रायेर लेगून तीं त्यो सांडची नात. सारक्या वाटेर चलोवंक भुरग्यांक शिकय, म्हातारे प्रायेर लेगून तीं त्यो सांडची नात. आमच्या कुटुंबा जिविताक लागू जावची कितली अपुर्भेची देवाची उतरां बोपय सक्रामेंताचेरच आमी दिश्ट कंसोवया आनी ही उतरां परतून आमी सांगया. ह्या उतरांतय विशेश दैवीक सकत आसा. सारक्या वाटेर चलोवंक भुरग्यांक शिकय, म्हातारे प्रायर लेगून तीं त्यो सांडची नात. सारक्या वाटेर चलोवंक भुरग्यांक शिकय, म्हातारे प्रायर लेगून तीं त्यो सांडची नात. ही उतरां आतां आमची करून घेवया. म्हजींच करून घेवचें हांवें, तुवें ती तुजींच करून घेवचें. देखून त्या प्रमाणे हांव तुमकां सांगतां, उपरांत तुमी तें सांगा. सारके वाटेर चलोवंक हांव शिकतां, म्हातारे प्रायर लेगून ती हांव सांडचो ना. सारके वाटेर चलोवंक हांव शिकतां, म्हातारे प्रायर लेगून हांव ती सांडची ना. आज तावन आमच्या कुटुंबा खातीर आमी विशेश रितीन मागता. देखून आमच्या कुटुंबांत देवाच्या वाटेन चलचे सेगूण आमी शिकोवंक जाय. देखून आमच्या कुटुंबाक हें देवाचें उतर लागू करया. सारक्या वाटेर चलोवंक कुटुंबाक शिकय, म्हातारे प्रायर लागून तीं त्यो सांडची नात. सारक्या वाटेर चलोवंक कुटुंबाक शिकय, म्हातारे प्रायर लेगून तीं त्यो सांडची नात. आतां आमी इजाया प्रवादीचो बूक 54 स्वर 13 वळ काडया. आयजाया 54:13. 54 स्वरांत 13 वळ. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. म्हाका सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती म्हाका भोगूंक मेळटली. म्हाका सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती म्हाका भोगूंक मेळटली. म्हज्या कुटुंबाक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती आमच्या कुटुंबाक भोगूंक मेळटली. म्हज्या कुटुंबाक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती आमकां भोगूंक मेळटली. जेरेमाया 20:9 स्वरांत 11 वळ. जेरेमाया चॅप्टर 29:11. व्हय, तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. होय, तुमचे पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या ख्यास्ते पासत. न्हय, तुमच्या हिता पासत न्हय, तुमच्या ख्यास्ते पासत. केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. आमच्या कुटुंबांनी जायते कश्ट आसूंक पुरो, तातवार आसूंक पुरो, पिडा आसूंक पुरो, खर्गां आसूंक पुरो. कोरोना व्हायरस खर्ग ह्या कुटुंबांत शांती ना, समाधान ना. तरणाट्यांक वायट सवय आसात. ह्या वेळार सैरीक जावना, काजर जावना, काजर जिवितांत भुरगें ना, बरें काम ना. ह्या घोवा बैला मदें शांती समाधान ना, तक्रार आसात, जायते समस्या आसात. हे सगळे बोपय सक्रामेंता मुखार दोन हें देवाचें उतर आमचें करून घेवया. होय, म्हज्या पासत देवाच्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. होय, म्हज्या पासत देवाच्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. म्हज्या हिता पासत न्हय, म्हज्या ख्यास्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो. म्हज्या हिता पासत न्हय, म्हज्या ख्यास्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो.
भरवशान भरलेलो फुडार म्हाका दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान भरलेलो फुडार म्हाका दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. आतां ही उतरां आमच्या कुटुंबाची करून घेवया. होय म्हज्या कुटुंबा पासत देवाच्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणां. होय कुटुंबा पासत देवाच्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणां. आमच्या हिता पासत न्हय आमच्या क्यास्त्या पासत केल्ल्यो येवजण्यो आमच्या हिता पासत न्हय आमच्या क्यास्त्या पासत केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान भरलेलो फुडार आमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान भरलेलो फुडार आमकां दिवचे पासत केल्ल्यो येवजण्यो. पळय मोगाच्या न्हू जेजू जर तर आमच्या कुटुंबांत आयलो आमच्या हर एकल्याच्या वैयक्तीक जिवितांत आयलो आमचें कुटुंब सर्ग जातलें आमचें कुटुंब भागी जातलें आमचें कुटुंब आशिर्वादान भरतलें. देखून जेजूक आमी आपोवया आमच्या जिवितांत. आमच्या कांताराच्या बुकांत H12 आमी काडया पान नंबर 78 पेज नंबर 78 70 आनी 8 H12 जेजू जेजू म्हणून घावून ताका आमच्या मदें आमच्या काळजांत आमच्या मनांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या समाजांत आयच्या संवसारांत ताका आमी व्हडा मोगान आपोवया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावून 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावन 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 आमी नाचोया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. व्हडा संतोशान व्हडा मोगान जेजूक आपोवया आमच्या कुटुंबाक. ये जेजू तू आमचे मोदे ये जेजू तू आमचे मोदे ये जेजू तू आमचे मोदे ये जेजू तू आमचे मोदे. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावून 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावन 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 आमी नाचुया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. दी तू आमकां तुजो उल्हास संतो दी तू आमकां तुजो उल्हास संतो दी तू आमकां तुजो उल्हास संतोष दी तू आमकां तुजो उल्हास संतोष. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावून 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावन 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 आमी नाचुया. हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया हालेलुया आमेन हालेलुया. पवित्र आत्म्यान आमी बरया जशें मरी माय पवित्र आत्म्यान बरोवन भाग्यवान कुटुंब तिणें मांडून हाडलें आमचें कुटुंब पवित्र आत्म्याच्या सावळे काल आसूं दी. भर तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान भर तू आमकां तुज्या पवित्र आत्म्यान. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावून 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 आमी नाचुया. जेजू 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 म्हणून आमी गावुया गावन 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 आमी नाचुया. सा लुकाच्या वांजेलांत पयल्या वस्वरांत 20 आनी 8 वळ आनी 30 आनी 8 वळ हांव वाचतां. Gospel of Saint Luke chapter 1 verse 28 and then 38. देवदूत भितर सरन मरिये माये लागीं म्हणालो नामान देवाच्या कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुज्या सांगाता आसा. तेदवा मरियेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकरन तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं.
तितल्यार देवदूत तिचे सरसिलो गेलो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. मोरी कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार करूंक प्रेरण. मोरी माई मागण्यार आसली, ध्यानार आसली. ती देवाच्या कृपेन भरलेली. देखून तिच्या जिवितांत तिणें आपलें जिवीत देवाक समर्पण दिवन अवंकारपणी जियोंक आशेली. तरी देवाचो आदेश येत आसतना, देवाचें फर्माण येत आसतना, देवाचें उतर येत आसतना मोरी माय आपणाकच देवाच्या कुटुंबाक समर्पण दिता. तिका काजर जावंक मन नासलें, अवंकारपणी जियोंक मन आसलें, आपलें अवंकारपण देवाक समर्पण दिवन जियोंक मन आसलें. कृपेन संपूर्ण तरान भरलेली ती जेन्ना देवाची उतर, देवाची येवजण, देवाची मांडवळ तिच्या जिवितांत आंज बडो घाबरियल सांगता. ती म्हणटा आपले सोम्याची साकर तुमच्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. हें उतर वाचता आसतना म्हाका बगलें मोरी माय आपणाचें जिवीत एक जिवें बलिदान कशें, एक जिवो सॅक्रिफीस कशें देवाच्या कुटुंबाक, देवाच्या येवजणेक समर्पण दिता. देवाचें कुटुंब, सासनीक कुटुंब. ह्या संवसारांतलें जिवीत क्षणीक, विनाशी, पूण देवाचें कुटुंब, सासनीक कुटुंब तें अविनाशी. म्हाका उगडास आसता, हांव ल्हान आसतना हांव विशेश रितीन पिडेसतालो. म्हाका एक पिड्स अटॅक आयलें, एकच फावटी आयिल्लें म्हज्या जिवितांत, ताज्या उपरांत येवना. हांव आस्पत्रे वेल्ल्या वेळार डाक्टरान म्हणें वेरी क्रिटिकल कंडिशन, वाचचो ना म्हणून. पूण म्हजी आवय थंयसर आस्पत्रेंत सांगूंक लागली म्हजो पूत वाचना जाल्यार हांव म्हणी जियोवची ना, हांव म्हज्या घरा फाटीं वयची ना. म्हजी वडिलां म्हाका सांगतात आतांय म्हज्या आवयन अशें सांगिल्लें म्हणून. एका आवयक आपल्या भुरग्यांचो मोग, म्हजीं भुरगीं वाचना जाल्यार हांवें वाचून कितें फायदो. म्हज्या भुरग्यां खातीर हांव जियेता म्हणून कितलेशे आवय आपल्या भुरग्यां खातीर जियेता. मोरी माय आपणाचें अवंकारपण, आपले येवजण्यो, आपली खुशालाय, आपणाची चिंतना, आपणाची भोगणां, आपणाची स्वप्नां सगळीं देवाच्या कुटुंबा खातीर ती समर्पण दिता. आनी ती सांजेच्या बापा लागीं लग्न जाता आनी कुटुंबा जिवीत ती जियेता. आनी आमकां कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार करूंक ती प्रेरण जाता. हर एक कुटुंब देवाच्या सिंहासनांत थावन नांव घेता म्हणटा एफेसकारांक बरयल्लें पत्र 3 वसर 14 आनी 15 बोड. तर आमचें कुटुंब, म्हजें आनी तुजें कुटुंब देवानच तें मांडून हाडिल्लें. देखून मातेवाच्या वांजेलांत 19 वसरांत 4 वडीर समी जेजू म्हणटा जे देवान जोडिलां मनशान मोडी न्हय. देवान जोडिलां न्हयच घोवा बायलांक सांगाता हाण तांकां पती आनी पतीणकर देव जोडटा. आवय आनी बापायक, प्रायवंतां घरांत आसल्यांक, भुरग्यांक, भावांक, भयणींक, कुटुंबाच्या हर एका सांद्यांक देव जोडटा. हें कुटुंब देवाची मांडवळ आनी त्या कुटुंबाच्या सांद्यांक देवान दिवचें तें आपोवणें, त्या कुटुंबाचो सांदो जावन जियोवचें. पूण सबार जाणांक कितें जाता, कुटुंब घराणें म्हळ्यार एक हॉस्टेल, घरा येवन न्हिदोवंक, बरें करून सुशेगान बसोवंक, टीव्ही पळोवंक, खावंक, जेवंक, गमातां करूंक. देखून थोड्यांक घराणें म्हळ्यार, घर म्हळ्यार एक जेवणाचो जागो, हॉस्टेल, हॉटेल या रेस्टॉरंट या इटींग प्लेस या डायनींग प्लेस जाता. आनी थोड्यांक तें एक बँक जाता. ते जोडिनात आवयचे पयशे, बापायचे पयशे, भावाचे पयशे, भयण्यांचे पयशे या आबा व्हडले मांयचे पयशे, पुर्वजांनी करून दवरले दुडवाच्या पयशांनी ती मजा मारतात. तांकां एक बँक म्हणल्यार बरी. ते पयशे घेवचे खातीर मात कुटुंबाक येतात, कुटुंबाक कांयच दिनात. आनी थोड्यांक इट्स अ वॉशिंग प्लेस, उस्तरां उमळच्या खातीर घरा येवचें, उस्तरां इस्त्री करच्या खातीर घरा येवचें, नवी उस्तरां जोडून घेवच्या खातीर घरा येवचें. आनी थोड्यांक ते एक पुलीस स्टेशन, खले तक्रार आसल्यार, समस्या आसल्यार येवन दूर दिवचें कुटुंबाच्या सांद्या लागीं. आनी सगळे थरांची टिका करची हेरां विशांत, कुटुंबाच्या सांद्या विशांत ती
शेजारच्या विशांती, पाद्रापा विशांती, सिस्टरां विशांती, सरकारा विशांती, हर एकल्या विशयान ठीक हा उलोवंक मात्र जागो. आनी थोड्यांच घर झुजाचें स्थळ, झगडें झुजू कुटुंबाच्या सांद्यामध्ये. पूण मोगाच्यान आमी आशेता आमच्या घरान शांती आसा जाय, समाधान आसा जाय, आमचें घराणें सर्गा बरें आसा जाय जाल्यार आमी तें स्विकार करी जाय. आमकां कुटुंबां जिवीत देवान दिवचें एक आपोवणें. आमच्या कुटुंबांत मोगाच्यान एकामेका विशयान बरें उलोवंक आमी शिका जाय, बरें उलोवंक आमी शिका जाय. आमचें घराणें बरें जायचें जाल्यार सर्वेस्परान आमकां शिकय जाय. पवित्र पुस्तक म्हणटा सर्वेस्परान आमकां शिकय जाय. इसाया प्रवादीचो बूक 50:4-13 बोल म्हणटा सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली. मरियमेक आमच्या कुटुंबाची राणी करून आमी घेवया आनी ती आमकां शिकयतली देवाच्या वाटेन चलोवंक. काना नगरी लग्नाच्या माटवान तिणें म्हणलें तो सांगता तें तुमी करा. आज नोवेनाचो पयलो दीस आचरीत आसतना मरियमेक आमच्या कुटुंबाची राणी म्हणून आमी स्विकार करया आनी मरियमेक सांगाता मेळोन देवाक आमी म्हणया देवा म्हज्या कुटुंबाक तुमचो शिकय. एकामेका विशयान बरें उलोवंक, एकामेकाक देवाच्या उतरांत प्रेरण दिवंक आनी सदांच उजवाडाच्या वाटेन चलोवंक. बोपय सक्रामेंताचेर आमी दिश्ट घालया. आमचें कुटुंब मरियमे संगी सोमियाक आमी भेटोवन दिवया. आतां नोवेनाचें मागणें आमी म्हणया. आमा पासत विनंती कर बाळोक मोरये, क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये बाळोक मोरये, आमी तुजीं भुरगीं तुज्या जल्मा दिसा व्हडा संतोशान तयाराय करता. तुजें आदर्श मतीन दवरून तुवें कशें देवान तुका दिल्लें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें धैर्यान स्विकार कर. तुजें कुटुंबा जिवीत भाग्यवंत केलें तशेंच आमी तुज्या सर भुरग्यांनी आमकां दिल्लें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार कर. हें आमचें कुटुंबा जिवीत भाग्यवंत करूंक जाय आसली मजत दी. कुटुंबान त्या हर एकल्या सांद्यान एकामेकाक गौरवान लेखून एकामेकाक देवाच्या उतरान चलोवंक प्रेरण दिवंक कुटुंबांतली जबाबदारी बऱ्या तरान पाळून जियोंक जाय आसली कृपा आमकां मागोवन दी म्हण आमी मागता. तुजे कुशीन मनीस जाल्ल्या जल्मल्ल्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मारिफा. आमेन. मोगाच्यान आतां आमी उबे रावया आनी पवित्र आत्म्या लागीं मागया. हे पवित्र आत्म्या देवोन ये आम्हा समेस्त दे आनी आमच्या कुटुंबाच्या हर एका सांद्यान ते मरी माई पवित्र आत्म्या तुजे ती प्रभावीत जावन तुज्या अभिषेकाकाल भाग्यवंत कुटुंब मांडून हाडटा. आमी पवित्र आत्म्या तुज्या प्रेरणाकाल भाग्यवंत कुटुंब मांडून हाडूंक आमकां तुजो अभिषेक फावो कर. J24 ऑन पेज नंबर 143, J24 पेज नंबर 143. सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळून ये. सर्गींच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळून ये. दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत, दी म्हाका मोग दी म्हाका नीत. शांती समाधान भर जिवीत, शांती समाधान भर जिवीत. दी संतोष दी मैपास, दी संतोष दी मैपास. स्वधमनान म्हाका दी उल्लास, स्वधमनान म्हाका दी उल्लास. सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळून ये. सर्गीच्या आत्म्या पवित्र आत्म्या देवोन ये वाळून ये. जो कोण जन्म दिवसाचे शितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावया. आमच्या कुटुंबांती हरी एकल्याच्या
जनना पासत तांच्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आमी अर्घ आनी हुकलाप दिया. जनन दिवसाचे आशितात शॉन डी सिल्वा दुबय, स्टॅनी नाझरेत अंधेरी, हिल्डा तावरो पेरेरा नगर, स्टॅनी नाझरेत अंधेरी, विलियम डिसोजा कॅनडा 88th बर्थडे, क्रिस्टिन डिसोजा नीरमार्गा 33rd बर्थडे, स्नोविया डिसोजा मारोलू 75th बर्थडे, हेनरी लोबो कारकळ. जनन दिवस आचरिता समेस्त बसत आमी काळ सांगता मागी आनी देवाक अर्घ आनी हुकलाप दिया. काजाराचो दीस आचरितात सॅमसन आनी अनिता वाज बिजे, टोनी आनी फ्लेवी अलेक्स फाळनीर. सर काजाराचो वार्षिक दिवस आचरितल्याक देवाची विस्नार आशिर्वादां आमी मागया. देवाक अर्घ आनी हुकलाप दितात वरती अजाप आनी विजमितां आनी बरी भलायकी अनुभव केल्ली. जुलियट मेंडोन्सा उद्यावर, सांत आंतोनीच्या मानाक विन्सेंट डिसोजा मुल्की जोविटा तांच्या सांगाता मेळोन आमी म्हणया अर्घ आनी हुकलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या सांग पासत आमी काळजांत मागया. लुसी फेर्नांडीस चिक मँगलोर, तिया डी सिल्वा मुलुंडू, अनिल शाली अन्ना मरिया बेलतंगडी, नेवोल गोम्स गोवा, अल्रिया कुंदापूर, वालेरियन डिसोजा नेरोलू, रोझारियो डिसोजा नेरोलू. सांगातास आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्या पासत आमी काळजांत मागया. आमच्या कुटुंबाच्या सर संद्यांक सर्वेस्परानूच शिकोवन दिवचे पासत, देवाच्या उतरांच्या उजवाडा काल जियोवचे पासत, कुटुंबाची जबाबदारी अपुरबायेन समजून कुटुंबा खातीर वर्तो त्याग सॅक्रिफायस करून मरिये माये बरी तांकां प्रेरण मेळच्या खातीर आमी मागया. आमच्या पवित्र सभेच्या कुटुंबाच्या वडिलां पासती, आमच्या देशीच्या कुटुंबाच्या वडिलां पासत, आमच्या फिरगसच्या कुटुंबाच्या वडिलां पासती आमी मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुमिया. सरलेल्यांचो आमी उडास करया. ती आमच्या कुटुंबाचे सांदे देवादीन फ्रांसीस मिनेज सिर्वा, देवादीन ऑझी डिसोजा मालाड, देवादीन हेनरी डी अल्मेडा मुल्की, देवादीन रेयमंड कास्तेलिनो अंधेरी कुटुंबां सरलेल्या मालगडांचो उडास करता. लिना आल्फ्रेड मार्टीस बँगलोर, देवादीन बेंजामिन आनी फ्लोरिन डिसोजा पुत्तूर, देवादीन फ्लाविया फेर्नांडीस मुंबय, देवादीन रुवेन पीटर चाको खाद्री पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, तशेंच शांती नोराना कुवेट, मारिना पिंटो इस्रायल, ग्लॅनिश पिरेरा पाक्षिकेरे, देवादीन अँटनी मिनेजस पयलो मरणाचो वार्षिक दिवस मँगलोर, देवादीन आल्बर्ट मिनेजस 7व्या वर्साचो उगडास दहिसर, देवादीन लुईस आनी बेर्नार्डीन डिसोजा नाईगांव, देवादीन जॉन सिक्वेरा मडंकाप, देवादीन प्रेमा नोरोना, देवादीन एलियास डिसोजा नित्यादर नगर कुटुंबांत सरलेल्या मालगडांचो उडास करता. शालिटा माचादो दुबय, देवादीन फ्रांसीस मिनेजस सिर्वा, देवादीन चार्लेट श्रीकांत, देवादीन ग्लॅडिस तावरो पवाय, देवादीन रोजी डिसोजा, देवादीन जॉन डिसोजा माडंत्यार, देवादीन व्ही जे डिसोजा आनी एलिझा डिसोजा बिजे, देवादीन जुलियाना आनी कार्मेलीन फेर्नांडीस कारवार पुलगतूंतल्याचो उडास करता. जोसेफ डिसोजा तिरुपूर, देवादीन स्टीवन गोवियस सांताक्रूज 2ऱ्या वर्साचो उगडास, अँटनी क्रास्टा बिजे म्हयन्याचो मरणाचो उगडास, देवादीन जॉन क्लिफर्ड सिक्वेरा, देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या संन्यासो उगडास करता. नेवोल गोम्स गोवा, देवादीन लुईस बार्बोसा आयरोली, देवादीन पॉल क्वाड्रस कालमाडी तांकां सगळ्यांक आमी ससनाचो विशय मागया. ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाशाचेर फंगो दी, समाधानेन ते विशय घेवन दीत. आमीन. सरलेल्या समेस पार्थांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत. आमीन. आमी तेमी घालया आनी पपय सक्रांतीचे आशिर्वाद आमी जाणून घेवया. प्रवेश गीत आमी कड्या. दैवी गायनाकांत A2 पेज 19. आयल्या तुझे समताय आमच्या काळजांनी भर कृपा, धन्या तुझी सेवा करूंक आमच्या वावरांत देवुरबा. धन्या तुझी सेवा करूंक आमच्या वावरांत देवुरबा. संसार हो
जागो जाऊच्या ख्रिस्ता सेवे वाटो घेऊच्या संसार हो जागो जाऊच्या ख्रिस्ता सेवे वाटो घेवच्या कुरपेसो पावस आमचेर शिंपय या शिसांतय तुझ्या साकरांतय कुरपेचो पावस आमचेर शिंपय या शिसांतय तुझ्या साकरांतय आयल्या तुझे समकार आमच्या काळजांनी भर कृपा धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरांत दिवुरबा धनिया तुझी सेवा करू आमच्या वावरांत दिवुरबा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या स्मिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सगळे असो भोवमोगाच्या न्हू आज मरियमायेच्या जनन दिवसा खातीर नव्यानाचो पयलो दीस आमी आरंभ करता मरियमायेचें फेस्त 10 दीस आमी संभ्रम करता 9 दीस नवेन आनी ताच्या उपरांत मोंती सायबिणीचें फेस्त मरियमायेची ती इमाज बाळोक मरीची इमाज आमच्या समोर आमी दवरता कित्याक बाळोक मोरी कशी वाडली गी त्याच रितीन आमच्या जिवितांत मोरये माये संगी समिया जेजूक लागीं आमी जायचे मोरये संगी जेजूक लागीं जेजूक आपल्या कुटुंबाचो वर्तो मोग आसलो आनी हेच्या वांजेरांत आमी पळयता थोड्या झाडांक विशेष रितीन वीज मीस जालें अजाप जालें आनी थोड्या जाणांनी ताका तिरस्कार केलो जाल्यारय स्वामी जेजू सुवार्ता प्रगट करून आपल्या कुटुंबाक तो भाग्यवंत करता आशिर्वादीत करता आपल्या माय गांवाक आशिर्वादीत करता आमच्या जिवितांत मोरये मायेन आमकां दिवची ती देख आमच्या जिवितांत आमकां देवान दिल्लें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें स्विकार करूं आनी ह्या खातीर मोरी माई एक वर्तें प्रेरण जावन आसा सुमी जेजू कशें निराश जालो नागी लोकांनी ताका तिरस्कार केल्ल्या वेळार आमी निराश जावचें नाका बगार आमच्या कुटुंबा जिविताचें आपोवणें व्हडा मोगान आमी स्विकार करया देवाच्या उतरा प्रमाणे जिवन सोडवण जोडचे खातीर हर प्रयत्न करूंक देवस आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानाद्वारे कृपा दिवन दी म्हणून आमी मागया आमी केल्लीं पातकां उडास करया मोगाळा बापा आमचें कुटुंब तुवें आमकां एक देणें जावन दिलां आपल्या कुटुंबा खातीर मरियमायेन वर्तो त्याग सॅक्रिफीस केलो आमी आमच्या जिवितांत त्याग सॅक्रिफीस करून आमचें कुटुंब बरें करूंक आमी प्रयत्न करिनातल्या पासत ताच्या बदलाक आमचें कुटुंब झगड्याक मोसोर हगें जायत्या वायटाक बली जावंक आमी कारण जाल्ल्या पासत बक्षणे मागता हांव सोमिया काकुतकर सोम्या काकुतकर सर्गींच्या बापा तुवें आमकां वर्त्या कुटुंबाचें सांदें करूंक येवजण गेल्याय सासनीक कुटुंब सर्गींचें कुटुंब आमचें जावन आसा देखून ह्या संवसारीक कुटुंबांत भाग्यवंतपण भक्तीपण आनी देवाच्या उतरांच्या उजवाडांत आनी पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाकाल जियोंक आमकां आपोवणें दिलां पण आमी पवित्र आत्म्याच्या मानताकाल जियोंच्या बदलाक काळो कांसास पडल्या पासत तुजे कडेन बक्षणे मागता हांव क्रिस्ता काकुतकर क्रिस्ता काकुतकर समिया जेजू काफरनावांत तुवें सुवार्ता प्रकट करता आसतना सबार जाणांनी तुजो तिरस्कार केलो देखून वर्ती अजापां विजमितां तुका करूंक जाली ना पूण जाल्यारय तूं निराशी जालो नाय तुवें तुजो जिवस कलवार पर्वताचेर खुर्सार बली भेटोवन तुज्या आमोलेक रगतान नायस तुज्या कुटुंब काफरनावांतलो मायगांव सगळ्या मनशाकुळच तुवें सर्गींच्या बापाक जोडून घेतलें आमी आमच्या जिवितांत कुटुंबा खातीर त्याग सॅक्रिफीस करूंक आमी फाटीं सरल्या पासत बक्षणे मागता हांव सोमिया काकुतकर सोम्या काकुतकर सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो आमेन. प्रार्थुया सर्वेस्परा देवा भोव भगेवंत अवंकार मरियेक
म्हूण ती सायबिणेक आमी आज वक्तीन वंदिता जशें तिका तुवें कृपेन भरली तशेंच आमकांय तिच्या विनवणेन दिसान दीस अधीक कृपेन भर आमच्या कुटुंबाक आमी एक आशिर्वाद जायशें कर आनी आमचीं कुटुंबां भाग्यवान जावंक हरी एक तरान वावरूंक आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना आमेन. सान पावलोन तेसलोनिकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, मरणाचो विशय घेतिल्ल्यांची बरी खबर तुमी जाणा जाय म्हणून आमची अपेक्षा. तेन्ना तुमी सर बरवसोनातलेल्या हेरां बरी खंती बरीत जावची नात. जेजू मेलो आनी परत्यान जिवान जालो हें आमी सतमानताव जाल्यार ताचेर विश्वास दवरून मेल्ल्यांच्या की जेजू सवें देव सर्वांक जिवांत उठयतलो. सोम्याचीच शिकोवन म्हणून चिंतून आमी तुमकां सांगता सोमी परत्यान येसर आमी जिवंत उरलेलीं ती मेल्ल्यांच्या की मुखार आसची नांव. फर्मानाचे गरजवणेक श्रेश्ठ बडव्यांच्या उल्याक आनी देवाचे तुतुरेच्या आवाजाक सोमींस स्वता सर्गीतावन देंवतलो. तोवळ क्रिस्ता थंय विश्वास दवरून मोर्न गेल्लीं पयलें उरतेलीं उपरांत आमकां तोवळ पर्यंत जिवंत उरिल्ल्यांक तांचे सांगता अंतराळार क्रिस्तस मेळोवंक कुपांचेर उखलून व्हरतलो. त्या नंतर आमी सदांच देवाच्या सांगता आसतल्यांव देखून हें सांगूंक एकामेकाक तुमी बुजवण दिया. देवाचें उतर हें देवाचे उपकार. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. प्रितुमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. भूनिवासानो सर्वेस्पराक सदगितां गाया. जनांगा मदें ताची महिमा प्रगट करा. सर परजांक ताची विस्मितां कळया. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करच्याक येता. सर्वेस्पर खरोच वर्तो सर स्तुती फावो जाल्लो. सर देवा मदें तो बियेजय जाल्लो. जनांगाचे देव फकत बोंबी. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करच्याक सोमी येता. सर सगळो संसार आनंदू उल्हासूं अख्खो संसार. गरजो दर्यो सागर आनी तांतलें सर्व. पोळ फीक सवें उल्हासूं भुंयबाट. संतोसाचो हालो दोलों रुखां जडांनी भरलेलीं रानां भाटां. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. सगळी सृश्टी उल्हासूं येता त्या सर्वेस्पराक. वय येता तो प्रितमेचो मनसुबीदार. सगळ्या संवसाराक सतान सोमेस्त जनांगाक नितीन जडती करच्याक तो येता. श्लोक. प्रितुमेची मनसुबी करूंक सोमी येता. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक म्हाका धाडला. Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्व तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो सांगले प्रमाणे जेजू ख्रिस्त जेशू बुवार्ता महिमा तुका येसोव्या त्यावेळी जेजू नजराताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपल्या सवये प्रमाणे साबातेच्या दिसा तो सिनेगाकाक भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबे रावतास ताका इसाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवलो हाडून दिलो तो ताणें चडयतना अशें बरोवन आसलेले ताका वाचूंक मेळ्ळे देवाचो प्रेरक आत्मा म्हजेर आसा कित्याक दुर्बल्यांक बरी खबर प्रगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदीन असल्यांक सुटका कोड्यांक दिश्ट दर्शतल्यांक सवकसाय बसवंक आनी सिरेस्पराचे दया माया दाखोवचे वरस पसरंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला वाचून जाताच पुस्तक कवळन सिनेगोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलो आनी तो बसलो थंय आसले समेस्तांनी दोळे ताचेर कंसून आसले तो तांचे लागीं म्हणालो आतां तुमी आयकले हे पळयत पुस्तकाचें वाचप आयच्या दिसा खरें जालें थंय आसलेले सकडी ताचे शिफारस उलोवंक लागले ताच्या तोंडांतल्यान भायर सरतली ती अपूर्वाची उतरां आयकून ते विस्मेत जातले ते म्हणटले हो जुजसो पूत न्हय तो वळ जेजू तांचे लागीं सांगूंक लागलो वयसा तुका तूं पयले गूण कर ही गात तुमी म्हाका म्हणटल्यात खबरनामांत तुमी केल्यात म्हूण आमी आयकता ती कृत्यां हांगाय तुज्याच गांवांत तूं कर म्हणून तुमी म्हणटल्यात ताणें मुंदर म्हळें सतत हांव तुमकां सांगता खंयच्याय प्रवाद्यांक आपल्या स्वंत गांवांत मान मेळना आनी एक सत गजाल तुमकां सांगता एलियाच्या काळार 3 वर्सां 6 म्हयने पावसाचें शेण नासतना सगळ्या गांवार व्हड दुखल पडलेल्या वेळार इस्रायलांत जायत्यो विधी आसल्यो तरी पूण तांचे मदल्या एकल्यागी देवान एलियाक धरलो ना भगा धरलो ताका सिदोन गांवच्या सरेफा प्रांताच्या एक विधी स्टेडसाची तशेंच एलिये प्रवाद्याच्या काळारूय इस्रायल सुबार कोटकार आसूंक आसले तरी पूण तांचे मदले सिरियाचो नामान शिवाय हेर कोणी नितळ जालो ना हे आयकून सिनेगोगांत आसले समेस्त रागान कडकडून उठले आनी जेजूक शहरा भायर ओडत व्हरून गेले ताचे शहर बंद आसलेल्या दोंगराची शिकार तावन ताका सकयल लोटून घालचो म्हूण तांचो आलोचन जाली पूण जेजू तांचे मदल्यान सिद्ध उतरून आपली वाट धरून गेलो देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता तेसलोनिकांकारा बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आज आमकां स्पश्ट करता मेल्ल्यांच्या विशयांत हांव तुमकां बरी खबर दितां कसली बरी खबर आमी कुडीच्या दोळ्यांनी पळयत आसतना कोणी एकलो मनीस मरता तो मरता आसतना ताची कूड मरता पूण आत्मा मरना देखून स्वामी जेजू म्हणटा आसतना हांव मरणाचें नाश करता स्वामी जेजू आमकां आमच्या आत्म्यान जियोवंक आमकां करपा दिता आमच्या आत्म्यान जियेत आसतना आमी मरना आमी सासणीक जिविता उतरोवन वेता म्हणजे संवसारी रितीन जें कितें आमी मरण म्हणटा त्या दिसा आमी सासणाच्या विशवाक वेता आनी सासणाचो विशव थंयसर वेळ आनी काळ ना ह्या संवसारांत मात्र वेळ आनी काळ
देखून 1000 वर्सां पयले मेल्ल्या मनीस आनी 1000 वर्सां उपरांत मेल्ल्या मनशात कसलोच फरक ना त्या वेळार आमी ह्या संवसारांत वेळ काळ देवान आमकां दिला कित्याक सस्नीक कुटुंबाचे सांदे जावंक आमी योग्य जावच्या खातीर वय आमी देवाच्या कुटुंबाचे सांदे आमी संवसारी जिवीत बेगीन अखेर जातले आनी ससनाच्या जिवितांत वेळ आनी काळ ना ससनाच्या ससना देवा समेत त्या भक्तांच्या एकतरांत आमी जियेतल्या देखून ह्या भावार्थांत आमी भरिल्ल्या वेळार आमकां न्ही जावन अध्यात्मीक दिश्ट मेळटली त्या दाळा ह्या संवसारांत कसलेय कश्ट आसूं पुरो बंदेंत आसल्यान सुटका दंड जातल्यान सवकासाय मेळटली कित्याक ह्या संवसारांत कसलेय तात्वार आसूं पुरो आतां कोरोना व्हायरस आसूं पुरो बंदडी आसूं पुरो लॉकडावन आसूं पुरो जायते तरांचे दोगदणी ह्या संवसारांत आसूं पुरो हाचे सर्वांचे अखेर जातले तर आमी आमचें कुटुंब सासनीक दैवीक कुटुंबाचेच एक वांटो म्हणल्यार आमी स्विकार करून ह्या संवसारांत आमचे संवसारीक कुटुंबांत आमकां आसचें तें कुटुंबा जिविताचें आपोवणें मोरये प्रेरणा काल आमी जियोवया मोरये संगी जेजूक आमी लागीं सरया आज नव्यानाचो पयलो दीस आमी आरंभ केला जशें मोरये मायेन सगळ्या मनशा कुळाच्या कुटुंबाक सासनीक कुटुंबा खातीर आपल्या जिविताचें समर्पण केलें समया जेजून थंयसर कालवार पर्वताचेर आपल्या मरणाद्वारे आपणें व्हरायिल्ल्या रक्ताद्वारे सगळ्या कुटुंबा खातीर व्हरतो त्याग सॅक्रिफायस केलो आमी आमचें कुटुंब पवित्र भाग्यवंत जावन सुखा संतोश असो समधीर जावच्या खातीर आमकांच आमी आमच्या कुटुंबांत आमी समर्पण दिवया आनी समी जेजू मोरी माय आमकां कृपे आनी आशिर्वादांनी भरून दी आमेन. स्वीकार कर बापा वायंदा सोहार नायल्या स्वीकार कर बापा आमकां साज भेटयता स्वीकार कर बापा जीवन है पावन कर दयाळ मोगाळ बाबा. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताचें आनी आमच्या कुटुंबाच्या समर्पणा सवें सर्प देवदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तातूंतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घे. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुज्या एकल्या सुपुताच्या आवयसो भक्तीन आमी उगडास करून आमी तुका हें बलिदान भेटयता ताचे वरवीं तुज्या कृपेच्या आधारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदांच जावंक निर्मी म्हूण तुज्या लागीं परातून मागता आमच्या समया जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सवें आसो तुमचे सवें आसूं आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पोदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो म्हूण ती सैबिणेक नित्यांकारी मरयेक आमी नमान करतना एका स्थळान आमी तुका वाखणता तुका वंदिता आनी तुजी किर्ती परगडता आपल्या अहंकारपणाची होडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याच्या कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सस्नीक प्रकाश तिणे संवसारा फंकयलो तोच जेजू क्रिस्त आमचो सोमी ताचे उदेशी देवदूतांनी सर्गीचो तगडो दळबार तुजी थोर महिमा वाखणतात तांचे सांगात आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सदांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्परा चे नावी येता ताका जय
सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या अपवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं सुम्या जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. सर्गींच्या बापा तुका अधीन वाचून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवे आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू मेलो, सोमी जेजू जीवन जाला. हो भावार्थाचो घोट आमी परगडता, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडूंची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका अधीन बसता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आमी तुजे लागीं नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराख्य प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, पेटर आमच्या गोळी बापा आनी समेस्त या सारकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवांतपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. आमच्या कुटुंबांत सेसमार सरलेल्या समेस्तांचो पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता. बापा तांकां तुजे इश्टगती मेल्या समेस्तां तुजें परसळीत मुखामळ पळोवन फोव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरी म्हणते सायबिणी सांगाती, भगेवंत जुजेतीचो निश्कळवंतपती, भगेवंत धर्मदूत आनी सर काळी तुका मानवल्यांत सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फेर्नांडो येसुडीचे मारतीर त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात आमी तुजी महिमा गावंक फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. देवा बापाचें राज आमच्या हर एकल्यांच्या कुटुंबांत, पवित्र सभेच्या कुटुंबांत आनी सगळ्या मनशा कुळाच्या कुटुंबांत देवान येवच्याक आमी भक्तीपणी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले विशय जावन ह्या कोरोना व्हायरस खरगांतले तूं आमकां निवार. आमच्या जिवितांत स्वस्थकाय तृप्ती फावो कर. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोतीन सरपातांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतान शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ्ळें. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी आमकां शांती समाधान दिवन एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी रसवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सवे आसो. माया म्हाका असो करता शांती समाधान आमी वांटून घेवया. शांती तुमकां.
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती. समिया जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी संगवता ती आमचे जरती आनी ख्यासाडीन ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशा आत्म्याक भलायकी आनी वकात दिवं. हो आमचो समी जेसू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपोवणे मेळलेली आमी सर्व सुभागी. समिया तुवें म्हज्या भितर येवचें भाग म्हाका फोना पूण ज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत संघ F6 पेज 65. म्हाका जिवीत तुवें दिले मोगाळ कुटुंब फावो केले. क्रिस्ती कुटुंबान म्हाका जनन दिवन वागयले जीवन पावन केले. तुका नावाळता येसोमिया ओडवे तुजी गाता. तुका नावाळता येसोमिया ओडवे तुजी गाता. अत्रेकाच्या कुमगाराचे मागणे करया. मोगाळा जेजू तूं भोपोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येता. हांव सर वस्तूं प्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन केदिंकस हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. प्रार्थोया. सर्वेस्पर आमच्या भोवमोगाळ बापा भगवंता ओंकार मर्यास उगडास करून सर्गींचें जिवीत दितल्या जेवणांत आमी वांटो घेतला. त्यास ओंकार मर्येच्या आनी सगळ्या तुज्या भक्तां सांगाता सासनाच्या जेवणांत वांटो घेवंक आमकां पावय म्हणून आमी खालतेपणी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमचे अकरेचे निमाणे गीत गायत आसतना मरियमायेच्या पहिल्या नोवेनाच्या दिसा मरियमायेक मंती सायबीणेक आमी फुलांचें अर्पण करतले. तुमी तुमच्या घरांत मरियमायेचे इमाजी मुखार फुलां दवरून तिचें नोवेन आरंभ करयेत. वसोन याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. गीत संघ N15 पेज 187. सकळ सांगाता मेळया सकळ लागीं सरया. आमचे ताळे करया मोरये कोगोळसिया. वोर्ता हिरलांनी सोद्या फुलां एकठांय करया. तांचो एक मुकुट गुंथया आनी मायेक दिवया. सकळ सांगाता मेळया सकळ लागीं सरया. आमचे ताळे एक करया